I will explain to you. Even the server online system is very slow, sir. See, what is happening? First of all, माझ्या गोंयकार भावांक आणि भयणांक हांव सांगूंक सोदता. इलेक्ट्रिसिटी बिलाचो जो भारत बिल पेमेंट सिस्टम आमी चालू केला. आमचे जे काउंटर आसा सगळे सब डिविजनान आमचे काउंटर आसा कॅश काउंटर बिलां घेवपाक. हांवें तो काउंटर सकाळीं पयलीं 10 ते 12 आसतलो. हांवें तो 10 ते 1 केला आनी 2 ते 4:30 केला. लोकांनी गडबड जावपाची कांय ना. जो सिस्टम आमी घातला ताका त्रास जातलेच म्हाका खबर आसा आनी हे त्रास जावपाक हांव मुद्दम त्रास करता अशें ना. आज म्हाजे काउंटर जे लोक लायनीन रावता म्हाका कोण तरी सांगलें की पणजे आज भरपूर व्हडली लायन आशिल्ली. आज म्हाका दिसता वेंडर म्हाजे वेंडर जे आसा लोकांक समजना हांव कितें सांगता तें. हांव ते आतां एवरी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ऑफिसा कडेन मारता. वी हॅव ऑल्सो क्रिएटेड वेंडर्स, common people who are having general stores, they are also taking your bills and they are giving you receipts. तुम्ही बँकाचेर कित्याक डिपॉझिट जाता म्हाका समजना. आनी हांव सांगता न्ही आनीक म्हाका दिसता आनीक 15 ते 1 म्हयन्यान हांव ATM भाशेन ATPM मशीन चालू करता. 24 वरां पयशे घेतले कॅश ऑर कार्ड चॅक मात्र घेवचे ना कित्याक इट इज नॉट डिपॉझिट मशीन, इट इज फिजिकल गिवींग मनी. खंय तरी कॅश डिपॉझिट रावन तुका रिसीटूय येतलो आनी कार्डूय स्वायप जाल्यार जाल्यार रिसीटूय येतलो. हो सिस्टम आनीक म्हाका दिसता 15 ते 1 म्हयन्यान. लोकांक गोंयकारांक कितें जाता इल्लें अशें जालें इतलें करून दाखोवपाचें संवय आसा. आज हांव प्रॉमीस करता की ह्यो गोश्टी मातशे टिथींग प्रॉब्लम आसताच न्ही. न्यू करता तेन्ना टिथींग प्रॉब्लम आसता. पयलीं जेन्ना लोकांक सांगताले लायनी लागताले तेन्ना कोण कांय म्हणनासलो. आतां मातसो त्रास जाता पूण हांव एश्युअर करता की आतां ते 1 ते 1.5 म्हयन्या भितर ह्यो गोश्टी जे हांवें सांगल्या ते सगळ्याक घेतल्या. आनी जो विशय बँका जे चालू आशिल्ल्या बंद केला हांवें ताका ऑलरेडी सांगलां की यू शूड फॉल इन लायन. हो कित्याक सांगला तुमकां सांगता तोय सांगपाक जाय लोकांक कळना. जेन्ना रजिस्ट्रेशन म्हणजे आमचे प्रायवेट बँक्स वा सोसायटीज जेन्ना बिलां घेता ते आमकां एक स्टेटमेंट धाडटा आनी तो डेली एनकॅश करना. आमी जर डेली कॅश घातले जाल्यार आमकां तो स्टेटमेंट जो तेणी धाडटा 15 दिसांनी वो 1 म्हयन्यान धाडटा एलॉंग विथ कॅश. आनी हे धाडटा तेन्ना आमकां आमचे बिलींग सॅपान घालपाक पडटा. थोडी बिलां जी आसा मागीर पयशे फारीक करूनय ती एरियस दाखयता. हो कित्याक जाता तें हांव सांगता. कित्याक बँक जे आसा हो डेली कॅश आमच्या अकाउंटान येना आनी 1 म्हयन्यान येता. म्हणजे एक स्टॅम्प येता एक आख्खे रिसीट करता आनी ते दितात तेन्ना एंट्री करतली आमच्या डिपार्टमेंटान तेन्ना मागीर ते बिलां रिफ्लेक्ट जाता. सो हो एक प्रॉब्लम आशिल्लो म्हूण हांवें तांकां जे बँक घेताले तांकां 1 पयसो खर्च करनासतना फक्त सिस्टमान भारत बिल पेमेंटान वच म्हणला. तेणी मातसो डिले केला तांकां समजूंक ना जाल्यार तांकां समजूं ना तांकां आतां समजता. येता ते 10-15 दिसां भितर सगळे जे बँक पिर्णा बँक म्हणून आज फोन येयल्लो आनी खंयची बँकां येयली ही सगळी सिस्टमान वचपाक पडटली. वयल्यान तेणी म्हाज्या डिपार्टमेंटान खंय तरी बँक गॅरंटी दिल्ल्यो आसा मागीर FD म्हणजे फिक्स डिपॉझीट दवरलेले आसा तुजे पयशे कलेक्ट करपाक. तेय जे भारत बिल पेमेंट सिस्टमान आमी सगळे तांकां रिटर्न करतले. तेणी फक्त MOU सायन करपाक जाय विथ TGSP बँक. खंय तरी तेंचे पयशे थंय ब्लॉक जायना. हे सगळ्यो म्हाका दिसता टिथींग प्रॉब्लम आसा. आनी बँकाचे एक विशय आसता की कॅश कलेक्ट करता आनी ते अकाउंटान आमचे येना आनी फुडले सायकल येता म्हणल्यार एरियाज दाखयता. म्हाका हो एक प्रॉब्लम तितून आसलो. पूण आतां जेन्ना भारत पे बिलिंग सिस्टमान वयता ते T+1 म्हणजे ट्रान्झॅक्शन डेट नेक्स्ट डे तेंचे जे पयशे भरता ते डायरेक्ट तेंच्या अकाउंटान जमा जाता. हे पयलीं जायनाशिल्लें. हो सगळो सिस्टम जर इम्प्रूव करपाक जाय जाल्यार मातशे त्रास पडटले हांव लोकांक सांगता आनी मातशे सबर घेवंक पडटलो. आनी जशें हांवें सांगलां की म्हाजे डिपार्टमेंट जे कॅश काउंटर आसा 10 ते 12 आसतले ते 10 ते 1 आनी 2 ते 4:30 पासून कॅश आनी चॅक घेता तेन्ना मातशें ते यूज करा न्ही सद्याक तरी.